Zechariah chapter 2 verse 9. हांव जातलो ताचे भोवती एक उज्याचो पागोर, उलयता तो सरीसपूर, आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरीसपूर तुजो देव तुजे मदें आसा, जय दितलो झुजारी तो. Isaiah chapter 54 verse 10. पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालूंक लागतीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना, म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना, अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सरीसपूर. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, वडया आनी तुमकां ते उक्ते जातले. John chapter 14 verse 14. तुम्ही कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुमकां सांगतलो. एवकरिस्ताची असर्या नियाळच्या वेळार उसारची जेजूची 10 उतरां. John chapter 6 verse 35. जेसून तांकां सांगले, हांवसू तो जिविताचो उंडो, म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना, म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणेवचो ना. John chapter 11 verse 40. जेसू तिका म्हणालो, तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां न्हय. John chapter 8 verse 12. जेसू परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळो कान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. John chapter 7 verse 37. परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाच्या दिसा जेजू उबे रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणीय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियेवं. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांव सुवाड सत आनी जिवीत, म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. John chapter 10 verse 11. हांव बोरो गवळी बकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. Matthew chapter 14 verse 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांवच तो, भिये नाकात. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतलो काळो कांत उरचो ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवन वेता, म्हजे समाधान तुमकां दिता, संवसार असलें समाधान दिवंक शकना, तुमी कंतकटची सोडा, तुमी भियेवचे नाका. John chapter 14 verse 1. तुम्ही कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी मुजेरय विश्वास दवरा.